नमस्कारा। हांव तादियो ग्रासियास गांवान तोळाले नावेलींचो तुमच्या मुखार आसा, कारण म्हाका एक सोयेक दिला। आमचो बाब सिरील फेर्नांदीस भुरगेपणा आयिल्लो रोजरी इस्कॉलांत शिकतालो। म्हजो इश्ट चिकाली बायो प्रेजिडेंट्स तांच्या वतीन हांव तुमच्या मुखार मांडटा म्हजें पारपणें। तुमी सगळ्यांनी भाग घेवचो ह्या पारपण्यांत आनी तुमचो जबाब धाडून दिवचो फेसबुकार आनी व्हॉट्सॅपार सकयल दिल्ल्या नंबराचेर। तर पारपणें आसा अशें, ल्हान ल्हान चेडवांचें बोंकताशतें। परतून बरे भाशेन आयकून घेयाय, ल्हान ल्हान चेडवांचें बोंकताशतें। कितें सांगाय, देव बरें करूं।